राज्यात चडशा वाठारांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात। मडगांव कदंब बस स्टँड वाठारांतले वडाचे झाड हुमटून दुचाकीचेर पडले। बरे म्हण बरे, कोणाक दुखापत जाली ना, पूण दुचाकीचे मात लुकसाण जाले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। काल सांजचे पावसाच्या नेटाचेर आनी तसोच वार मारले हेजेर कदंबा मडगांवचे कदंबा बस स्टँड आसा तेजे कुशीक जो वोड आसा वो वोड पडलो आनीक ह्या पडटरेक ह्या वडा पोंदाक 4 बायक ज्यो आसात ह्यो पोंदाक पडून उरल्यो आनी त्याच बरोबर लायटीची वायर बी ज्यो आसात हे तुटून पडले। ह्या बातमी कळटरेक रोखडेच फायर ब्रिगेडीची जे ऑफिसर आसा, फायर ब्रिगेड टेंडर आसा, वो रोखडेच थंय घेवन तेणी आपल्याली काम जे आसा हें करपाक स्टार्ट केलें। वो वोड काडपाक तांकां भरपूर त्रास लागले, कित्याक तो वोड काडटा आसतना बायकांची आनी चड लुकसाण जावची न्हय ही खबरदारी तांकां घेवपा पडटाली आनी त्या प्रमाणे तेणी घेवन मडगांवचे फायर स्टेशन आसा हांचे अधिकारी येवन तेणी सिस्टमॅटिकली हे जे पोंदाक वडा पोंदाक ज्यो बायक आसल्यो ह्यो तेणी सुखरूप काडल्यो। हे काम करता आसतना तांकां खुबशे त्रास जाले, पूण कसले जिवाची पर्व न करता, न कसले त्रास पडली हे न करता तेणी सुखरूप ह्यो ज्यो बायक आसात ह्यो तेणी कुशीन काडल्यो। त्याच बरोबर जे फातोर्डा पुलीस आसात हेय त्या जाग्याचेर हजर आसले, तेणी हांकां खुबशे हेल्प केले। आनीक आतां तुमी जाणा आसतले की पावसाचो वार येयलो आनीक ही झाडां पडली ही आतां सहज जाले कडेन आसा। लोकांनी असली झाडां पोंदाक बायक ज्यो आसात ह्यो पार्क करची न्हू, ह्या गाडयो पार्क करून दवरची न्हू, कित्याक केन्ना त्या झाडाचो खानो आनी केन्ना तें झाड कोसोन पडत हें कोणाच्यान सांगूंक जायना। म्हणून लोकांक एक अपील आसा की लोकांनी आपल्याले गाडी ज्यो आसात ह्यो खंयच्या झाडां मुळाक पार्क करून दवरची म्हणून मागतात। 11:30 सुमार कॉल येयलो की बनियान ट्री पडलो म्हणून, तितून तेजे कोण 3 बायक्स आहा ते दिसता तेचे धरलेले आहा थंय। इमिडिएटली आमी हांगा येयले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां कन्फर्म केलें की लायट काडल्या गेले, तेजे नंतर आमी आमचें काम चालू केलां। हय, तो एक बायक काडलेली आहा आमी, 2 बायक्स आहा त्यो थंय अजून काम चालू आहा त्यो काडपाचें आहा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकर आनी संगीता ओली।